नमस्कार तुमका। माझे नाव रामान नाईक। आयज जिल्हा पंचायतचे आता इलेक्शन आहा, तर धारगळ मतदारसंघांसून म्हाका असो भुरग्यांनी सिलेक्ट केला की तो इंडिपेंडंट रावपाचो कसो। तो तेचे आमी देवाचे दर्शन घेवन आता आमी फॉर्म भरपाक वयतले। तो म्हाका पयलीं आमी पॉलिटिक्सान हे काम केल्लें आहा। पयलीं माजी सरपंच आसलो, तसोच तेच्या उपरांत भयणीक दवरले। तुमकां सगळी डिटेल म्हायती सांगलेली आसा हेंच्यांनी। सो आमी रावन आमी पयलीं BJP टिकेटीक ट्राय केल्ली। सो तेंच्यांनी ते सगळे आमकां तेंचे खबर आसा की सगळे सर्वे करूनच तेंच्यांनी तेंचे डिसिजन आसता ते सेपरेट आसता। सो आमी तेंचेच एक कार्यकर्ते कशे आसले, म्हटल्यार माझे हे डिसिजन आसता ते माझे स्वताचे नसता। सो सगळे भुरगे जे आमच्या म्हाका पॉलिटिक्सान हाडपाक सुद्दां तेंचोच हातभार खूब आहा। सो हांव डिसिजन घेता आसतना माझे स्वताचे कसलेच घेयना, सगळ्यांक विचारूनच फुडें सरता कसले कामाक। सो आतां आमकां तिकीट मेळोंक ना म्हणटकनी सगळ्या सगळ्यांनी भुरग्यांनी सांगलें की आमी अपक्ष वची आमकां। सो आमी आयज फॉर्म भरपाक येयल्ले आसा। सो आतां आमी हेच्या उपरांत आमी फॉर्म भरतले। खबर आसतलें त्या 20 डिसेंबराक ZP इलेक्शन आसा। आमचो यंग डायनामीक लिडर रामा नायक सो इलेक्शन ही पयलीच फावट व्हडलें इलेक्शन लडयता। फाटल्या इलेक्शनाक म्हटल्यार पंचायतीक तो एज अ सरपंच म्हणून निवडून आयिल्लो। जायती ती कामां केलेली आसा भुरग्यांचो एकठांय घेवन, जो आयज व्हडल्या इलेक्शनाक फुडें सरलेलो आसा। आमी पळयता की आयज काल भुरग्यांक कॅन्सराचे दुयेंस जाता, पूण त्या दुयेंसाक तो तिने एक ग्रूप क्रिएट केलो। त्या ग्रुपांतल्या माध्यमातून ती कितकी अमावंट जावं, 10,000 जावं, 50,000 जावं, 20,000 जावं, तो केन्नाच असो विचार न करता मन मोकळें करून त्या ग्रुपाच्या कडसून त्या भुरग्यांक हेल्प करता। ताई तो आयज पेडण्या तालुक्यातच न्हय, सबंद गोंय राज्यात त्यांनी हेल्प आपल्या ग्रुपा थ्रू केलेली आसा। त्याच्या फाटल्यान तुम्ही गर्दी पयली आसतली, पूर्ण यंगस्टर जाणटे नेणटो लोक तांकां सपोर्ट करीत आयिल्लो आसा। तेचे इलेक्शनात रावपाचें एक मन नसलें, पण त्या सगळ्या भुरग्यांनी फुडें काडले की तूं रामा राव, खंयच्या पार्टीक जावना आसतना। आमी एज अ पार्टी म्हणून आमकां चान्स मेळ्ळो, आमी पार्टीक रावतले आसले, बट ताका आतां एज अ लायक मांद्रेम धारगळ कॉन्स्टिट्युएन्सीन तो बहुमतान निवडून येतलो हे आमचे निर्णय आसात। कारण ही तुम्ही फाटल्यान जी गर्दी पळयल्ली आसा, जी गर्दी ही रामाची न्हू, ही तेच्या अख्ख्या मनीसपणाची, तिची उतरां, जी उलोवपाची एक पद्दत, तिची पळोवन आनी तिचे एक मन पळोवन सगळे लोक फाटल्यान आमचे जमिल्ले आसा। हांव रिक्वेस्ट करता संपूर्ण त्याच्या सपोर्टरांक आनी तेंच्या मतदारांक सांगा की ताका बहुमतान निवडून हाडपाचो। देव बरें करूं। हांव प्रगती प्रशांत सोपटे। आयज तुमकां सगळ्यांक खबर आसा की येता त्या 20 डिसेंबराक जिल्हा पंचायत निवडणुका आसा। त्या निवडणुकाक म्हाजो भाव रामा वासुदेव नायक हो रावल्लो आसा, उबो रावता आसा। सो तुमकां सगळ्यांक हांव विनंती करता की तुमी सगळ्यांनी तांकां निवडून हाडपाचें। आयज आमी इंडिपेंडंट रावल्ले आसा। ते पयलींचे पारसे गांवचे एक्स सरपंच आसा। तेंच्यांनी अशी खुबशी कामां केल्ली आसा, ती सांगपाची गरज ना। मागीर दुसऱ्या 5 वर्सांक 2017 लेडीज वॉर्ड जाले आमचे, तेणें म्हाका दवरलें म्हणटकच हांवूय सरपंच म्हणून निवडून येयलें। 5 वर्सां हांवें सरपंच म्हणून काम केल्लें आसा। आनीक रामा नायक हे एक तांकां तुमी पळयता आसतले की सगळे युथांचो ताका सपोर्ट आसा, आनी तेंच्यांनीच ताका फुडें काडलो की रामा तूं फुडें सर आनी आमी तुज्या फाटल्यान आसा, आमचो सगळो सपोर्ट, फूल सपोर्ट तुका आसा। आनी ते एक क्रिकेटर आसा, सगळ्या भुरग्यांक फुडें काडून अशें हें करपाचें काम आमच्या रामाचें आसा। आनी सगळे भुरगे तेचें आयकता आनी ते रामाचें काम कितें तांकां प्रोत्साहन दिवपाचें। आनी भुरगे अशें म्हणटा की रामाच तेंच्यांनी एक अशें कॅन्सराचें एक संस्था अशी तेंच्यांनी स्थापन केल्ली आसा। ते सगळे भुरगे म्हणपाक लागले चल तूं फुडें सरता, आमी तुका सपोर्ट करता। म्हणजे कोण जे एका ल्हान भुरगीं आसा ती कॅन्सरा थ्रू अशी पिडीत जाता, तांकां एक खंय ना खंय पुरते पाखडी अशें तेंच्यांनी दिवपाचें कार्य केल्लें आसा। तशें सांगपाचें अशें खूब आसा, पूण आतां सद्या टायमूय कमी आसा आनी रामा तुमकां सांगतलोच। पूण म्हाजी इतकीच विनंती आसा की एक बरो यंग असो भुरगो तुमच्या फुड्यान उबो रावल्लो आसा आनी तुमी सगळ्यांनी ताका सपोर्ट करपाचो आनी रामा नायक हांकां येता त्या जिल्हा पंचायत निवडणुकेक निवडून हाडपाचो, इतकी तुमचे कडेन विनंती करता। आनी रामाक ऑल द बेस्ट।